5 जण वयतले 8 HR कोण आहे 8 HR बसवराज हां बसवराज 8 HR हांव वयता अजय वयता देखली आणि कॅन्डिडेट काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयला एक ह्याच इंडोको रेमेडीज लिमिटेड ही जी कंपनी आसा ह्या कंपनीजांत एक एडवर्टिजमेंट आमकां एक पोस्टर मेळ्ळो आनी ह्या कंपनीन भायल्या स्टेटीन एडवर्टिजमेंट इंटरव्यूज शेड्यूल केल्ले आसा फाल्यां आसा मागीर परती आसा 2-3 दिसान आसा अशें तेंच्यांनी डिफरंट स्टेटीन दवरलेले आसा आमच्या गोंयानूय तेंची एक इंटरव्यू जाल्ली ते जावन तेंच्यांनी ते पूण एकूच पोस्टराचेर सगळे इंटरव्यू शेड्यूल केला आनी हे फर्स्ट टायम न्हू ही जी कंपनी आसा इंडोको जी रेमेडीज जी कंपनी आसा ही एवरी टायम हेच करता हेच्या पयलीं तांकां वॉर्निंगूय पडलेली हेच्या पयलीं आमी तेन्नाय बोवाळ घातलेलो तेन्ना मागीर तेंच्यांनी ते फाटीं घेतलेले आनी आतां जर तेन्ना बाबूश मोन्सेरात जो मिनिस्टर आहा चीफ मिनिस्टर दोगांनी सांगलेलें की हें रिपीट जावचें ना म्हणून पूण आतां जर पळयत जाल्यार परती ही दादागिरी ह्या कंपनीची हांगा जाल्ली आसा हेचो मिनींग इतलोच की हेचो कंट्रोल बीजेपी सरकाराचो अजिबात ना एक तर अजिबात ना जाल्यार बीजेपी सरकाराक बीजेपी पार्टेक ही जी कंपनी आसा ती कितें तरी फंडींग दिता आसतली ना जाल्यार CSR दिता आसतली आनी तेका लागून सरकार हेचेर कांय एक्शन घेयना आमकां आतां HRाक ते मेळपाक जाय आमी आतां तांकां सांगलां HRाक आमकां मेळपाक जाय डिस्कस करपाक जाय आमकां हांगा कंपनी वांगडा रिलेशन आहा ते स्पॉयल करपाक नाका आमकां उलोवन आमच्या भुरग्यांक भितर कशें घालपाक मेळटा आमच्या भुरग्यांक आमचे रायट्स हांगा कशें मेळटा तेजेर तेंच्या कडेन डिस्कशन करपाक जाय आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट हे जे भायर एडवर्टिजमेंट दिता हे लायफ टायम बंद जावपाक जाय गोंयान हांगा इतले भुरगे आसा स्पेशली फार्मा इंडस्ट्रीन काम करपाक पूण त्या भुरग्यांक सिलेक्ट ना करतना हांगा भायले HR येतात भायले HR हांगा बसतात आनी ते आपल्या गांवांतल्यान लोकांक हाडटात भायल्यान लोकांक हाडटात आनी आमच्या गोंयकारांक एक तर घेयना आनी जे आसा तांकां हॅरेसमेंट करता टॉर्चर करता आनी काडून उडयता आनी मागीर खुबशे गोंयकार आमचे आसा जे घरा बसून फेसबुकार बसून कमेंट मारता की गोंयकार काम करिना म्हणून हांव ते सगळ्यां कडेन तेंच्या कडेन मागता की तुमी येवन पळया कंपनीनी गोंयकारांक कसो ट्रीट करता ते आमच्या जमनीचेर कोमदाद लँडाचेर ही लँड एक्वायर केल्ली हांगा इंडस्ट्री सेटअप केल्ली कित्याक लोकल एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय म्हणून तेन्ना काँग्रेसच्या टायमार हे सगळें जालें पूण तेन्ना काँग्रेसीन हांगा गोंयकारांक काम मेळपाक जाय म्हणून कायदो करूंक ना पॉलिसी करूंक ना मागीर येयली BJP तेंच्यान तर गोंयकाराक लिटरली भाड्याकूच घातलेले आहा तेंकां जाय सगळे मायग्रंट तेंच्यांनी ती पॉलिसी करूंक ना आमी कितले फावट आमचे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बिलान आमी बरयल्ले आसा की 80% प्रायवेट जॉब हे गोंयकारांक मेळपाक जाय गोंयच्या युथाक मेळपाक जाय गोंयान आयज CM सांगता की 100% लिटरसी आसा म्हणून जाल्यार त्या लिटरसीचो व्हॅल्यू कितें फायदो कितें जर आमकां हांगा काम मेळना हे कंपनीची जर दादागिरी अशीच चलत रावली जाल्यार आमच्या गोंयकारांनी करपाचें कितें आमी पासपोर्ट करून भायर वचपाचे आमी बेंगलोर वचपाचे पुणे वचपाचे दिल्ली वचपाचे कामाक कित्याक म्हणून आयज हांगा वेर्णा सोड हांगा वेर्णाच्या सायडीकचे जे भुरगे आसा इन एंड अराउंड जे विलेजीस काम आहा तांकां हांगा कामां सोड हांगा कॉन्ट्रॅक्ट पासून दिना कित्याक हे HRांनी सगळे सेटिंगां केले हांगा सेक्युरिटी कडेन सुद्दां HRांची सेटिंगां ह्या सेक्युरिटी गार्डां कडेन सेटिंगां करता आनी तांकां सेक्युरिटीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिता तो सेक्युरिटी गार्ड तो 5 वर्सान बंगले बांदता
आनी आमचो गोंयकार बाबडो जॉब मागपाक भीक मागपाक हेंच्या दाराचेर येत रावता. सो हे पयलीं म्हटल्यार भायले HR आसा पळय हेंकां जाग्यार हाडपाक जाय. हे गोंयान रावतात हांगा हो HR कोण तरी हांगा वास्को रावता खंय हो बरो बंगलो बांदला हो कारवारी. हे कारवारच्यान येता आनी आमकां हांगा डिक्टेट करता. हेंच्या बापायचो फात कसो हे समजता गोंय. हे कर्नाटका स्पेशली जे आसा पळय हेंकां दिसता पळय गोंय हे आपले म्हणून हेंच्यांनी विकते घेतला म्हणून आनी आमकां तशें ट्रीट करता. ह्या HRाक सांगून दवरता वॉर्निंग दिता तुका येतलो मेळटलो तुका आतां तुका मेळपाकूच जाय अमोल शेट तुका मेळपाक जाय आमकां. तुजी दादागिरी आसा पळय आनी तुजे जे गोंयकारा कडेन जर तूं हें करता गोंयकारांक टॉर्चर करता हॅरेसमेंट करता कामा वयल्यान काडून उडयता. आमकां ही न्यूज मेळ्ळा की हालींच खंय हांगा 10 कन्फर्म जॉब गोंयकारांक आमच्या इन एंड अराउंड ह्या गांवांत सायडीच्या गांवांतल्यान काडून उडयला. 10 जाणांक काडून उडयले. जो भुरगो 40 वर्सां 45 इयर्साचो आसता 50 वर्साचो आसता तेजे लायबिलिटी आसता तो लग्न जाल्लो आसता तेजी भुरगीं आसता एज्युकेशन लोन आसता भुरग्यांचे तेजे हावजींग लोन आसता तेजे गाडयेचे लोन आसता तो फॅमिलीक पोसता तो कोण तरी कामाक म्हणून कोण तरी चेडूं तेच्या वांगडा लग्न जाता आनी तेन्ना टायमार तुमी येतात आनी ताका काडून उडयतात आनी हेचेर कंट्रोल दवरपाक नाल्यार हेचेर नजर दवरपाक सरकारा कडेन कांयच ना. सरकारा कडेन फक्त भाशणां आसा. काल CM प्रमोद सावंतान पयर सांगले की गोंयच्या इंडस्ट्रीन गोंयकारांक घेवपाक लागून आमी प्रयत्न करतले गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसपाक जाय. कितले कॉन्ट्रॅक्टर आयज आसा सरकारा कडेन डेटा CM प्रमोद सावंता कडेन आसा डेटा कितले गोंयकार हांगा कामाक आहा ते कितले कॉन्ट्रॅक्टर गोवन आसा ते आनी कितले गोंयकारांक हांगा कामा वयल्यान काडून उडयला ते आसा डेटा. मागीर म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून उलयता आमी एंटी इंडियन. अरे दुसऱ्या स्टेटीन वचत जाल्यार गोंयकारांक कामाक घेतले अशें हो ट्रिटमेंट मेळटलो. हांगा VIP ट्रिटमेंट जो मायग्रंटांक मेळटा तो ट्रिटमेंट मेळपाक शकना. सो आमकां ह्या HR कडेन मेळपाक जाय. आमी ताका एकूच सांगता पयलींच सांगता की आमी हांगा तुज्या कडेन रिलेशन स्पॉयल करपाक येवंक ना. आमकां कंपनी कडेन रिलेशन बिल्ड करपाक जाय सो दॅट आमचे भुरगे हांगा कामाक लागपाक जाय. हांगा जे भुरग्यांचे आमचे एक्सप्लॉयटेशन जाता हॅरेसमेंट जाता तांकां कामा वयल्यान काडटा ते बंद जावपाक जाय. आनी भायर जे तुमी आयज एडवर्टिजमेंट दितात ते बंद जावपाक जाय. हे आमी तांकां डिमांड करतले. तूं भिवपाची तुका गरज ना कित्याक CM तुमच्या वांगडा आसा बाबूश मोन्सेरात तुमच्या वांगडा आसा तुमकां भिवपाची गरज ना. बट तूं गोंयानूच रावता गोंयानूच तूं सेटल जाल्लो आसा. RG अजून मेरेन पीसफुली सगळें करता पूण एक लेवल येतले आमचे 500 आहा ते काबार जातले. सो मागीर तूं कंप्लेंट करूं नाका. तूं मागीर पुलिसां कडेन वच CM कडेन वच नाल्यार आनी कोणा कडेन वच. आमी ओगी रावपाचें ना कित्याक आमचो यूथ आमचे गोंयकार आमचे पेरंट्स आमकां शिकयता त्रास काडून शिकयता आमकां कितें तरी एज्युकेशन दिता आमी पास आउट जाता आनी CM नेटान मागीर सांगता की लिटरसी व्हॅल्यू आमचो 100% आहा म्हणून. आनी जेन्ना जॉब दिवपाच्या टायमार आमकां नोकरी नासता आनी हांगा येवन भीक मागची पडटा. सो लेट सी पळोवया तो आमकां अपॉइंटमेंट दिता काय ना तो. आमी इतलेंच मागता आमकां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी भशेन हांगा व्हडले स्लोगन दिवपाचें ना आमकां आड्ड्यो मारपाचें ना. आमकां 5 जाणांक भितर आमी मागता 5 जाणांक आमकां भितर सोड. आमी तुज्या कडेन डिस्कशन करपाक येतले आमी डिस्कशन करतले आनी आमकां जर जाता तशें आमकां जे जाय आमचे मागण्यो आहा ते मान्य जाता आमी शांतपणान हांगाकडल्यान वयतले. बट जर तुका हे मागण्यो मान्य ना तूं उगडास धर तूं घरा हांगाल्यानूच वयता म्हणून. तांकां उलोवन तुम्ही Manico. Also, can you do it? No. टाइम हेल्मेट लोग जाणार मेल बिन मॅडम तुमचे नाव कितें उलयता कुट्टाच्या हांगा कंपनीन कामाक येयल्यार तुमकां म्हणटा गोंयकारां कडेन काम जावचें ना म्हणटा कितले फावट घेवचे पडटा हांगासर नाल्यार भायल्यांक घेता पूण गोंयकारांक घेयना हांगासर गोंयकारां कडेन कामां जायना म्हूण सांगतात
कॉन्ट्रॅक्टर हा मोनिको आमचे न्हू हे गोंयान ह्यो कंपनी आतां पळय आतां येयलेले आहा तर गोंयकार बेकार कित्याक आयज गोंयकाराचे भुरगे आमचे शिकल्या आयज शिकोन करून आयज बेकार घरा बसलेले आहा तर ह्यो कंपनी कोणाक लागून ह्यो कंपनी आमच्या गोंयान पळय येयल्या त्यो आमच्या गोंयकारांक बेनिफीट जावंक जाय न्हू आयज भायलो लोक आयज ह्या कंपनीनी आयज पळय कामाक आनी हे सगळे पळय हे हेच्या सगळे ते भायले ते कोणाक घेतले ते आपल्याच लोकांक घेतले न्हू गोंयकारांक थोडे आनी मेन म्हणटा तो हॅरेसमेंट ह्या गोंयान आमच्या गोंयकारांक हॅरेसमेंट करता कित्याक पासत बाबा तेंच्या मनीस हांगासर कामाक लावंक जाय आनी आमच्या मनशांक हॅरेसमेंट करून ते काम वाजोवन सोडून घरा वचोंक जाय हे तांकां जाय पूण गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट कोणाक करता गोंयकारांक न्हू गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट करता तांकां भायल्या लोकांक कित्याक तेंचें बेनिफीट आहा गोंयकारांक तेणी साणून दिल्यात सारके आमी नको कित्याक वचत म्हणून बाबा गोंयकार म्हणजे कितें आयज आमकां तो आयज ह्या कंपनीन जर शिरीज ना जाल्यार गोंयकाराक ह्या गोंयान रावन फायदो कितें गोंयकाराचो फायदो कितें आवय बापूय शिकयता बाबा तुजो फ्युचर करपाक आनी हें आमच्या गोंयान तर आमकां ना जाल्यार आमी कितें भायर वचपाचें हांगा थिंगा वचपाचें हांव भायलो लोक हांगा गोंयान मजा मारता VIP ट्रिटमेंट आयज म्हणटा तो मायग्रंटांक हांगा गोंयान मेवता आमच्या आनी गोंयकार भुरगो सफर जाता पोट भरपाक तो तेचेय म्हणो कितें की बाबा पळय बायल भुरग्यांक कसो पोसतलो तो स्कूल आहा आनी तुमी जाणा आतां गोंयान म्हारगाय पावल्या खंय पळय ती गोंयान म्हारगाय पावल्या पळय खंय ती म्हणटकूच हे कितें सगळें आतां गोंयकार वाजोवपाचें आनी सोडून वचपाचें आनी तेणी जाय तें करपाचें हांगासर हें जावंक फावना दीस इज नॉट करेक्ट कित्याक आमी आतां हांगासर येयल्या कितें तरी बरेंपण कितें करपाक आबा भुरगे आमचे तर गांवकार तर ह्या गांवकारांक पासून हांगासर आतां एंट्री ना तो वाजोवपाचो सोडपाचो तुवें वचपाचो हें सारकें न्हू हें कितें तरी लक्षांत घेवपाचें गव्हर्मेंटान CM सांगता व्हडलें पूण न्हू हांगा येवन कळटा बाबा कितें गोंयकाराची परिस्थिती पळय ती ही बी कळटा घराची परिस्थिती हे भुरगे पळय बाबडे हे नेबराचे हांगा सरलेच पूण ते आयज बेकार भितर वचपाक तांकां एंट्री ना हे पळय हे सेक्युरिटी पासून पळय ताका कितें चलता हें जावंक फावना आमी गोंयकारां खातीर कोत्ताय कितें करूंक जाय पळय तें तर आमी कितें आदी एक आमी गाल्फान आसले तेन्ना एक नासले बट आतां गोंयान इतल्यो कंपनी येवन तरी जावन भुरगे हांगासर थिंगासर हेडपाचे फॅमिलीक सोडून फॅमिली हांगासर आहा पूण आमचो गोंयकार बाबडो भायर थिंगा सफर जाता एकटो तें जावंक जायना तर कितें तर इनिशिएटीव घेवंक जाय गव्हर्मेंटान तर आमी आमच्या सायडीक कशेंच सोडचें ना आमकां जाय गोंयकार आमकां जाय आमचे गोंयकार यूथ बाबडे आपल्या पांयांनी उबे रावलेले आनी ह्या कंपनीनी काम केल्लें त्यो बरें नमस्कार हांव सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें आसा की गोंयकार म्हणटालो तो सांडला म्हण आमी प्रत्येक फावटी बोवाळ घातिल्लो आसा आनी हेका मेन रिजन म्हळ्यार आमचो गव्हर्मेंट जेका आमी इलेक्ट करून हाडटात आनी तो आमच्याच बोर्डाचेर बसता आज गोंयकार खंयच दिसना कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन आनी गोंया भितर जितल्यो इंडस्ट्रीज आहा तांचे कडेन गोंया खातीर गोंयकारा खातीर जॉब ना आनी जे आसात अशें करून भायर एड घालतात आनी ते भायल्यान जॉबा लागून आपयतात आनी गोंयकाराक फुल्ली म्हणल्यार काबार करून उडयला आसा आनी हेका आमचो गोवा गव्हर्मेंट BJP सरकार जबाबदार सादी गजाल जेन्ना तुमी एक इंडस्ट्री घालपाक दितात जेन्ना तुमी एक फॅक्टरी घालपाक दितात गव्हर्मेंटा कडेन एक टर्म्स एंड कंडिशन आसपाक जाय की बाबा प्रायोरिटी गोवन्स आनी जेमकां जॉबांतल्यान काडला तितले जेमची कंप्लेन गेला आज पर्यंत गव्हर्मेंटान कितेंय एक्शन घेतली आहा जाल्यार BJP सरकारान आमची सरकारान दाखोवची कित्याक कारण हो गव्हर्मेंट म्हणटालो तो गोंयकारा खातीर अजिबात ना हेणे म्हणटाले ते गोंय आनी गोंयकारपण काबार केल्ले आसा ह्या गव्हर्मेंटान आमी सरळ दोश दितात आज आमी आमचे काम धंदे सोडून हांगा गोंयकाराच्या प्रोटेक्शनान गोंयकाराच्या रायटा लागून आयिल्ले आसात जाल्यार फक्त हेका जबाबदार BJP सरकार आसा आमी BJP करून गोंय काबार जालें हेजी हालत म्हणटाली ती सगळ्यांक पसरिल्ली आहा पूण तरी आसतना गोंयकार म्हणटालो तो जागो जायना तांकां सदांच म्हणटाले ते इलेक्शनाच्या
पयली रात उरता. इल्लेशे मेळ्ळे, इल्लेशे खाले, जाले, मारलो टप्पो. आमी कितले टायम पर्यंत सफर जातले आनी आमी कित्याक सफर जातले? जर आमच्या हातांत जर कितें करपाचें आसा जाल्यार आमी एक मूठ कित्याक धरनात? हांव गोंयकारांक विचारता. आमी गोंयकार जर एक मतान आसल्यार आमकां बीजेपीनी खंयचो काँग्रेसनी कांय करूं शकनात. जेन्ना काँग्रेस जेन्ना बीजेपी सपोर्ट करता तेन्ना आमी तरी आसून तांच्याच फाटल्यान येता. कित्याक आज रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमचे प्रत्येक कामा खातीर तुमचे बरोबर आसा आनी ते तुमकां दिसना तांचेर कमेंट्स आनी तांकां पॉयंट आवट करपाचें. अशें कितें केलां की जाका लागून आमी तुमच्या खातीर हें ना? तेन्ना म्हाका गोंयकारांक आनी बीजेपी सरकाराक सांगपाचें आसा, आमी म्हणटाले तें आमी आमचें अस्तित्व जर काबार करता न्ही जाल्यार हेका गोंयकार जितलो जबाबदार आहा तितले फुल्ली जबाबदार म्हणटालो तो आमी इलेक्ट करून दिलो आमचो बीजेपी सरकार आसा. आज ह्या इंडस्ट्री समोर, आज ह्या फॅक्टरी समोर आमकां येवन जर उबें रावचें पडलें आमची काम धंदे करून जाल्यार आमी हेका जबाबदार कोणा धरपाचें? बीजेपी सरकाराक. कारण हेणे आज आपली स्वार्थ आनी हेजी लेवलाचेर वचून ताणें आमकां गोंय काबार करपाचें केलें. आज हांगा जितल्यो इंडस्ट्री आहात तुमी पळयात, तांचे HR धरिले, मॅनेजर जे कोण आहा पळय तितले मॅक्झिमम पर्संटेज भायले आसतली. हांगा जितल्यो इंडस्ट्रीज आसात तितल्यो मॅक्झिमम भायले आसतल्यो. आनी कित्याक? कारण ना गोंयकाराक तांचो सपोर्ट आसा, ना गोंयकारा बरोबर ते आसा. आज आमी जितलेय पळयले तितल्यो इंडस्ट्रीज मॅक्झिमम भायले आहात. आमचे उदक, आमची कुमुलदाद जमीन, आमचे हे आनी लेबर तांकां भायल्यान जाय. तेमी सांगचे आमचे कडेन खंयच्या लेवलाचें एज्युकेशन ना, तेमी ट्रेन करपाचें. तांकां जर जाय, गोंयकार जर जाय, हितूक जर जाय जाल्यार तेमी काही अशी दवरपाचें की जंय ते गोंयकार ट्रेन करूं शकतात. पूण ते करपाना. कित्याक? तांकां गोंयकार नाका. तांकां गोंयाक काम बिझनेस करून तांकां गोंयकार नाका. तांकां भायलो इन्फ्लक्स हांगा रेडी करपाचो आसा. आनी हे सगळे बीजेपीचे टॅक्नीक आहा. जितलो भायलो येतलो तितलो बीजेपीच्या सपोर्टान आसतलो म्हण. आनी आमी अशी जावपा दिवची ना. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स, आमी आमचे काम धंदे फॅमिली पासून पयस येवन जर आमी हांगा जर उबो रावन जर तुमकां जर सांगतात, तुमकां जर वॉर्निंग दितात जाल्यार ही वॉर्निंग तुमी आयकून घेवपाची. 2027 तुमकां आमी कशेंच सोडची नात. कारण आज पर्यंत जे जालां, जे गोंयची घट्टण जाला, जमीन काबार करपाची म्हण, रिवर कितें काबार करपाची म्हण, शेतां काबार करपाची, हेका फुल्ली आनी फुल्ली बीजेपी सरकार फुल्ली सपोर्टींग. आनी आमी हे जावपा दिवची ना. हे आमी आमच्या सीएमाक डायरेक्ट सांगतात. आमी प्रमोद सावंताक डायरेक्ट सांगतात, तुमचे म्हणटाले ते लिमीट क्रॉस जाल्ले आहा. तुमकां म्हणटाले ते कांयक पण गेल्ली ना. तुमची बॅगो तुमी खूश, तुमकां आनी कांय लागना. गोंयकार रावूं, मरूं नाल्यार झोडूं. तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन हे कितें घडटा ते दोळे उक्ते करून पळयात आनी फुडलो विचार करात. कारण आज आमी जर हांगा आसात न्ही जाल्यार गोंयकारा खातीर आसात, भायलो कोणाच्या सपोर्टाक नात. आनी आज मनोज बाब, विश्वेश बाब आनी आमगे सगळी जर टीम जर गेला HRाक मेळपाक जाल्यार फक्त ती गोंयकाराच्या सेफगार्डा लागून गेला आनी कोणा खातीर गेलना. आनी मागतात आमी जर गोंयकारा खातीर आसात जाल्यार गोंयकारान आमचे खातीर आसपाकच जाय. वो हांव हक्कान मागूं शकता. कारण हांव म्हजे काम धंदे सोड हांगा येयलो आसा आनी म्हाका रायट आहा आमच्या गोंयकारा कडेन मागपाचें की तुमी आमचे बरोबर रावपा जाय. गोंयकार सेव करतलो जाल्यार मागता तुमच्या कडेन. सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स टीम सालसेत. म्हजें नांव मेल्विन डिसिल्वा आनी हांव आज प्रोटेस्टाक येयलां हिंगा स्पेशली सांगोंक की जो गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा अगेन एंड अगेन एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हाडपाक. आतां तुमी चोयलां एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आहा आनी जायते जाण लोक आमचे पोगो बिलाचे फोकाणां करताले. त्या पोगो बिलां पॉयंट आसलोलो दॅट 80% प्रायवेट सेक्टर जॉब फॉर पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन ओनली, गोंयकारांक. जरी तर आज ती पॉलिसी हाडलोली जाल्यार हिंगा हे भायले एडवर्टायज दिवपाक शकनासले. ओके, सो मुगे एक मागणी, आतां सगळे आमचो लोक धांवता, आमदारांचे बड्डेयाक धांवता, पूण हे पॉलिसी मांडूंक कोणू धांवता? हे एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आमगे गोंयकार भुरग्यांक कोणू विचारूंक वयता? तेंगे हायले जेयले येयले. हुंया एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हुंया. एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर आजो पासो पॉलिसी फ्रेम केल्या फॉर गोवन्स. पॉलिसी आ जाल्यार वाय दे आर एडवर्टायझींग आउटसायड स्टेट फॉर एम्प्लॉयमेंट. 80% आमी मागलोले आमगे गोंयकारांक. कित्याक जायना? आमगी जमीन, आमगे लायट, आमगे सगळे हिंगा गोंयांत उरले, बट आमगे भुरग्यांक जॉब नाय. भायले जॉब येता, भायल्यान वयताय जॉब. कित्याक? आनी हे सगळे गोंयकारांक अंडरस्टँड जावपाक जे आमदारां बोल तुम वयताय आनी जेंगे पार्ट्यां तुम वयताय हे पॉलिसी फ्रेम कर म्हूण सांगाय तेंकां. कित्याक आज जरी तर एसो पॉलिसी आलोल्यो आज आमी हिंगा आसपा नासले.
आमी हे गोंयकार भुरगे हिंग आसपान आसले आज. सो हे सगल्यो मिस्टेक. इतू वर्सां आतां काँग्रेसूय आहा गव्हर्मेंट आनी बीजेपी आहा. कोण केसो पॉलिसी फ्रेम केला फॉर एम्प्लॉयमेंट? आमगे भुरग्यांक राखून दिवपा जॉबाक केसो पॉलिसी आसा गोंयांत? हे तुमकां क्वेश्चन. आनी जे पोगो बिला फोकांड मारताले न्हू हे तुमकांय क्वेश्चन. जायत व्हिडिओ काडटाले, यूकेसून व्हिडिओ काडटाले, आरजीचेर अगेन्स्ट उलयताले. आज हुंय आहाय, आज व्हिडिओ काडे भायरसून, यूकेसून व्हिडिओ काडे. आमगे वेर्ना गांवां एम्प्लॉयमेंट जॉब सगळे भायल्या वयताय म्हूण काडय तुमी व्हिडिओ. आमकांय चोवपा जाय. गोंयकारां पासत मोग जाता न्हू तुमकां. ओके, सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे आतां असेंब्ली सेशन येवपा आहा. एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी फ्रेम जावपाकूच जाय फॉर गोंयकार. आनी गोंयकार कोण तोय सांगो जायो, कित्याक गोंयकार न्हू सगळे भायल्यां बोंड दवरता हिंग भितर. थँक्यू वेरी मच. हांव अंतोनेत फेर्नांडीस, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. हांव आयज हिंगा येयलां आमगे गोंयकारां हक्का पासत. जे ही जी कंपनी आहा ती एडवर्टायज दुसरी स्टेटीन वचून एडवर्टायज करता आनी भायली लोकांक जॉब दिता तेंच पासत. सो हांव आमगे गोंयांत कितली एम्प्लॉयमेंट यूथ आहाय तांकां काम मेळना. तांकां दुसरी भायली गांवांत वचून काम सोदचें पडटा. आनी इतली अनएम्प्लॉयमेंट रेट वाडलो आहा 8.2 जी इंडियाकीन डबल जावपा. सो हेजे हांव निशोध करता आनी आमची गोंयकारां जॉब हिंगा दिवच म्हूण मागता. आनी तेच परी ही जी कंपनी आहा ती एक गोंयची जमनीचे फुल्ली एन्जॉय करता. म्हणजे आमगे लायट आमगेली जावं ती उदक आमगेलें जमीन आमगेली जाल्यार आमगे युथा कित्या इतली रायट मेळना. सो हांव आमगे युथा जे अनएम्प्लॉयड आहा तांकां जॉब दिवची म्हूण मागता. आनी तेच परी हांव गव्हर्मेंटाकूय सांगपा सोदता आमगे युथा पासत जे अनएम्प्लॉयमेंट आहाय तांकां म्हणजे तेंच पासत एक पॉलिसी फ्रेम करची. थँक्यू. नमस्कार, हांव गिलबर्ट फेर्नांडीस, स्पेशली सांग्यारसान येयला आनी आय एम अ रेव्होल्युशनरी गोवन. सो आयज ह्या टायमार हांव उगडास करता आसतना स्वर्गेस्त विलियम दे गुरतोरी हेणी इतली कातर म्हणली की आयज एक एक कांतार तेगे सोद जालें, एक एक वर्ड तेगेलो सोद जालो. भायले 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 आयज इतलो मायग्रंट इतलो वाडला, सरकाराको कांयच तेंगे डेटा म्हणटा ना. ह्यो इंडस्ट्री कोणा लागून हाडलेल्यो? गोंयकारां खातीर, गोंयकारांक काम मेळटलें म्हूण ह्यो इंडस्ट्री हाडलेल्यो. उदो आमगेलें, लुगार आमगेलो, पोल्युशन आम खावपाचें आनी काम भायल्यान मेळपाचें. सेक्युरिटी पोतान दवरून, क्लिनर दवरून सगळे तुमी भायल्यान दिताय जाल्यार गोंयकारान फकत भायरू काम करपाचें, बोटीर वचपाचें, गालफा मारपाचें. आनी आतां उरले जे गोंयकार आतां लंडन पावले. आतां इतले गोंयकार लंडन पावले, आयर्लंडा पावले. कारण कितें? कित्याक गव्हर्मेंट फेल जाला गोंयकारांक जॉब दिवपाक. गोंयच्या गव्हर्मेंटान समज एक पॉलिसी केल्ली एक बाबा इतले पर्सेंट गोंयकारां सोड, आमगे आमी 80% म्हणटाय, जाल्यार बीजेपीन एटलिस्ट कितले तरी पर्सेंट समज दाखोवन एक कितें तरी फ्रेम करून बाबा गोंयकारांक काम मेळटा एक गॅरंटी तर दिली जाल्यार इतलो गोंयकार आयज भायर पावनासलो. आयज तुमी चयल्यार ट्रेनींतल्यान देंवता येताय तांकां जॉब रेडी आहाय. वयत थिंगा घांटी, वयत थिंगा घांटी. अरे जाल्यार आम खंय वचपाचें? मिनिस्टर आयज फकत कोदेल तापयताय आनी तांगे बॅग भोगताय, मागीर तांकां सगळें कमिशन पावता तांकां. हेजे कोण उलयना. आनी मागीर सीएम मागीर तेंगे जॉब फेरान करून वता सावंतवाडीच्यान. आं जाल्यार गोंयकारान खंय वचपाचें? गोंयकारान सावंतवाडी वचून काम करपाचें, गोंयकारान कर्नाटका वचून काम करपाचें, महाराष्ट्रा वचून काम करपाचें, खंय वचून काम करपाचें? सो हेचेर प्रत्येकान गोंयकारान विचार करपाक जाय. 80% आमचे पोगो बिलां म्हणटाले 80% आमगे गोंयकारांक काम मेळपाचें तेंच हेका लागून. अरे तुमी सगळे फकत गोंयकारांक काटाय भायर माताय, काटाय भायर माताय. अरे गोंयकारान खंय वचपाचें? आं खंय वचपाचें? सगळे भायले तुमी हाडून भोगताय. सो एक वॉर्निंग आतां स्टेट, कित्याक आमचे भितर मरे गांधीजी आहा आनी आमचे भितर भगत सिंग आहा. आज सद्या आमी गांधीजी भायर काडा हाय. जे दिसा भगत सिंग भायर सरतलो न्ही हे घेटींतल्या भायर सरपा पावपा न्हय. हे कोण भायले कोण आहाय न्ही मॅनेजमेंट न्ही, हे घेटींतल्या भायर सरपा पावपा न्हय. स्ट्रेट वॉर्निंग दिता हांव तांकां. हे समज चड जालें न्ही जाल्यार हितूंतलो भगत सिंग भायर सरत न्ही हें खूब वायट जातलें. देव बरें करूं. हांव विता लोबो नावेलीसान उलयतां. सो आमी आमगेल्या भुरग्यांक इतले कश्ट करून आमी व्हडली कोत्ताय, इतले रिणां पडलो हाय माय पाय आवय बापूय. आमगे भुरगीं खंयची लायफार पडलो हाय, सदांच भायर भायले गांवां काम करतलीं
आमच्या गोंया रावन आमगे भुरग्यांक जॉब मेळना ते चिताय गोंयकारांचो उठाय म्हणटा आनी हांव एकूच मागता कितें हे गुजरात आनी बॉम्बे एडवर्टायजमेंट दिलो आहा तें कॅन्सील कोराय म्हणून देव बरें करूं. आता सगळ्यांनी तुमकां जे जे कितें तेंच्या मनान आसा किंवा जे गोवा गव्हर्मेंट ह्या गोंयच्या भुरग्यांचेर कसो अत्याचार करता तुमकां सांगलें. आयज एक यूथ म्हणून ह्या नात्यान हांव तुमचे कडेन आयलां, तुमच्या मुखार आयलां की जे भुरगे आयज शिकोन भायर सरल्या किंवा सरता किंवा ते चिंतता की बाबा आमी फार्मास्युटिकल हांगा गोंयान आमकां बरी फेसिलिटी आसा किंवा हें आसा, तांकां सुद्दां आयज तुमी भंय घालता. आमचें उदक वापरता, आमचो जागो वापरता, आमच्यो सगळ्यो फेसिलिटी आमच्यो गव्हर्मेंट तांकां दिता, पूण आमच्या भुरग्यांक तें काम दिवपाक तांचे कडेन तांक जायना. आमकां जर काम जाय जाल्यार आमी सदांच उठून अशें प्रोटेस्ट करचें पडटा, आमकां भुरग्यांक कामां धंदे सोडून अशें रस्त्यार येवन आमकां आमचो जॉब मागचो पडटा. म्हणूनच पोगो बिलान आमी एक सांगलेलें 80% प्रायवेट सेक्टरान आमी जॉब दितले म्हणून. तें सुद्दां हें पोगो बील तेंच्यांनी भायर मारलें. म्हणजे हें कितके BJP गव्हर्मेंट कितके गोंयचें अस्तित्व राखपाक, गोंयकाराचें अस्तित्व राखपाक कितके सिरियसनेस दाखयता तें तुमीच पळया. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, जे गोंयकार केन्नाय म्हणटा की बाबा गोंयचे लोक काम करिना, गोंयचो लोक काम करिना, गोंयच्या लोकांक कामां येता ती कळना. ती उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका ह्या हितून राज्यांनी पयलीं पब्लीश जाता आनी मागीर 4 किंवा 5 सिटां उरता ती लोकांक दाखोवपाक, आमकां पानां पुसपाक हांगा गोंयान दाखयता. सो आमकां पयलीं कामां हांगा पयलीं दिसपाक जाय. जी कंपनी येता व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी, आतां सुद्दां तिणें बरयला थंय सेव द प्लॅनेट बीन म्हणून व्हडलें कितें हें बरयता, पूण कितें सेव करता तुमी? आतां फाटीं आत्तां कोण तरी आमकां सांगतालो 50 कितें तरी बोरवेल्स खंय हांगा मारल्या एका सायडीन. 50 बोरवेल म्हटल्यार उदक खंयच्या लेवलाचेर ते हें करता पळयात तुमी. सो विचार करपाक जाय गोंयकारांनी सुद्दां. गोंयचें अस्तित्व कोण राखतलो, गोंयचें अस्तित्व कोणाच्या हातान कितकें सेफ आसा, गोंयकार खंय सेफ आसा. आयज गोंयच्या हितून लॉ एंड ऑर्डर सामकी बाद जाल्ली आहे BJP गव्हर्मेंटान. जाग्या बाबतीत तर सामकेंच BJP गव्हर्मेंट गोंयकाराक रडयता, जॉब्सान रडयता. तुमी चिंतपाक जाय प्रत्येक फावटी रेव्होल्युशनरी गोवन्स किंवा रेव्होल्युशनरी आमचे पावचे ना. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी BJP हे सरकार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचेर दोळो धरूनच आसा. तुमकां गोंयकारा कडेन एकदां एकूच मागता, आमी जो आवाज उठयता तो जर एकदां बंद जायत जाल्यार गोंयकाराचो आवाज उठोवपाक आनी कोण उठचो ना आनी कोण कापासतात दाखोवचो ना. फाल्यां जर मनोजान सांगलें की बाबा हे गोंयकार कांयच गोंयकारा कडेन जर गोंयकार समजून घेयना किंवा गोंयकाराक जर तें कळना जाल्यार फाल्यां आनी कोणूच गोंयचें अस्तित्व राखपाक किंवा गोंयच्यो जमनी राखपाक आवाज काडपाक कोण फुडें सरचो ना. सगळे आपआपले धंदे कामां घेवन सगळे बसतले. हांगा कोणाकूच कसलेंच हें ना. पूण एक जिद्द आसा की आमकां आमचें गोंय परत जाय. आमी 18 जून क्रांती दिन म्हणून साजरो करता, पूण आमी खरीच क्रांती करून आमी खरेंच आजाद जाल्या काय हें पयलींच पळोवपाक जाय. इतलेंच हांव तुमकां सांगता. बाकीचें तुमकां कळटा, तुमी सगळे शिकलेले आसा, तुमकां तेजें ज्ञान आसा, तुमकां कळपाक जाय. इतलेंच मागता. देव बरें करूं.